गव्हर्मेंटान जे कायदे केले ते आमकां खंय तरी त्रासदायक ठरलेले आसा आणि जो आमचो इन्कम आसा तो इन्कम जर काडलो जाल्यार हे कायदे गव्हर्मेंटाचे कायदे आणि इन्कम आणि गाडयेची मोडतोड मेंटेनन्स ड्रायव्हर हितून कशेंच परवडना आणि सध्या मायनिंग बंद असलेली बरी पूण मायनिंग चालू जावन परिस्थिती इतली गंभीर जाल्ली आसा ट्रक ओनराची हेचेर सरकारान खंय तरी विचार करूंक जाय ही OTS स्कीम परत लागू करची जेणे करून जे आमचे ट्रक बांधव आसा आमचे भाव आसा आणि जे खरेच त्रासान पडलेले आसा तेंचे कडेन ते 40% पैसे फारीक करूचेच जायना तांकां ही स्कीम एक्सटेंड करून जावं परत रिस्टार्ट करून तांकां एक दिलासो दिवचो। हांव गव्हर्मेंटा कडेन इतली विनंती करता की जर स्पीड GPS जर हे सगळें काम करता जाल्यार स्पीड गव्हर्नराची गरज कितें। आतां आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान असो एक कायदो केला की जंय गाडयेची वर्साच्या वर्सा पासिंग जाता ती पासिंग जितले दीस डिले जाता तितले दिसाच्या दिसा ताका फायन मारता। आता पासिंग डिले कित्याक लागून जाता तेचे कडेन पैसे नासल्या कारणान तो काम करूचेक डिले जाता। अजून पर्यंत तरी गोंयान हो कायदो नासलो हो नवीन जो कायदो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान जो लायिल्लो आसा ह्या कायद्याचो आमी निशेध करता कित्याक हो कायदो तेणी जो नोटिफिकेशन काढलेलें आसा ते नोटिफिकेशन कॅन्सल करचें हितून गोर गरीब जो ट्रक ओनर आसा तो अक्षरशः भितर मरतलो ही फायन भरून ताका केन्नाच जमची ना आनी तेजी गाडी केन्नाच उबी जावची ना आनी तेजी गाडी केन्नाच पासिंग जावची ना। हेजेर ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान हेजेर विचार करून हे जे नोटिफिकेशन काढलेलें आसा ते जाता तितले बेगीन मायनिंग चालू जावच्या पयलीं फाटीं घेवचें